म्हाका एक तुमकां एक ल्हानशी एक्टिविटी दिवची दिसता. तूं विलन, तूं कॉमेडियन. सपोज तूं एक ताका किडनॅप करपाक सोदता. किडनॅप ताका हांव दुसरें आनी कितें करता. ओके, तुका प्लॉट आहा. वाव, ऑलरायट, ओके, स्टार्ट. ए हडिया, कितें जालां? ए हड्डा म्हणू नाका. हे म्हज्या हड्ड्याचो हिडकिडो वाजत तर न्ही. हांव नको तुजें कितें जातलें तें सांगता तुका. हांव तुका हांव उकळून भायर मारतलो. हय, म्हजी माय गे तूं म्हाका उकळून भायर मारतलो? अरे म्हाका खुबान भायर भार पावस पासून मुगे घोवाको जालो ना, तूं खंयच मारतलो? आगो तुवें एक पाळवी ती भुरग्यांक पासून तुवें बरी देख शिकना. भुरगीं तुजी भाशेन जालेली आसात. कोण जाय दी मुगे भुरगीं मुगे कश्टांची. हय, तुगे कश्टांची. हय, हे भुरग्यां देख शिकयली. चय हांव मागीर भुरग्यां मरे एकल्या तरी दोतोर कर तुमरे. आनी तुका दाखयता हांव. आनी तूं तिंगा मत जाल्या पासून तुका तपासून धाड जाल्यार चय. तूं दोतोर केल्ला जातलो केल्ला जावचे पुरो चया मागीर.